एक घडी बोरदोळे आमचे दंप्या आनी सोम्या मुखार आमचे हात उक्ते दवरन आमी म्हणया, सर्वेस्परा देवा, आयचो हो बरो दीस दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आज तुवें आमकां हांगासर आपण हाडून आयिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. सर्वेस्परा देवा, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन आमचे दोळे तूं उक्ते कर, आमचे कान तूं उक्ते कर, आमची जीब तूं उक्ते कर आनी आमची सगळी जिणी तूं सुफळ कर. हे सर मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आज आमी हांगासर नाना त्या रितीन आयल्या. थोडी जावंक पुरो लागशिल्ली सोलोन आयल्या, थोडी जावंक पुरो बसार आयल्या, थोडी जावंक पुरो पब्लीक ट्रान्सपोर्टार आयल्या, थोडी जावंक पुरो टॅक्सेर आयल्या, थोडी आपल्याच वाहनांनी आयल्या. ह्या थोडी जावंक पुरो येवंक मन नातले दुसऱ्यांचे फोर्स केल्ल्यान देखून आयल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, पूण आमी येताना खाली आमीच आयल्या की आनी कोणा सांगाता हाडून आयल्या, ह्या आमच्या बॉडी गार्डांक म्हणी हाडून आयल्या, ह्या आनी कोण आमकां सेफ्टी दितात तांकां हाडून आयल्या. आमी पळयता टीव्हीर आनी दुसऱ्या कडेन पेपरांनी वाचता, ह्या आमी आयकलां आनी आमी पळोवन जाणाव आनी आमकां गोत्त आसा की व्हड व्हड मनीस असतात, सगळे सेलिब्रिटीज असतात, VIP असतात, मिनिस्टर असतात, तांकां सगळ्यांक बॉडीगार्ड असतात. क्रिकेटर असतात तांकांय बॉडीगार्ड आसा. कित्याक? लोक येवन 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 तांकां आप दितात, आमकां तांकां चीट दितात, तांकां तांच्या सरशीन येवंक पळयता, देखून तांणी सगळ्यांनी बॉडीगार्ड दवरल्यात. आतां अमेरिकाचो प्रेसिडेंटाची सेक्युरिटी इतली स्ट्रॉंग आसा की म्हळ्यार तो खंय वेता ताच्याक सुमार त्या जाग्यार ताचे बॉडीगार्ड आनी ताची सेक्युरिटी टीम पयलेच सुमार दिसां पयले वचून सगळ्या तेणेचो सुत्तामुत्ताचे पुरा एरिया कवर करता आनी थंयसर पळयता की खंयसर पुरा हांगासर सेक्युरिटी गरज आसा. आतां चिंतयाक व्हडल्या मैदानार गेलो ताचे स्पीच दिवंक आसा जाल्यार त्या मैदानाच्या सुत्ता सगळ्या बिल्डिंगांनी ह्या जावंक पुरो रुखांनी पासून ते सोडून पळयतात की हांगासर तावन कोणेय आमच्या प्रेसिडेंटाक गुळो घालूंक साद आसा गी म्हणून. ते तशें पळोवन हर एक थंयसर आसलो हर एक ल्हान फातर पासून उस्ती नासतना सोडनात म्हणल्या बरी ते हर एक गडे पळोवन ते आपली सेक्युरिटी आपल्या प्रेसिडेंटाक सेक्युरिटी दिजे म्हणून ते तशें वावर करतात. आनी आमकां गोत्त आसा तो लिबियाचो आदलो डिक्टेटर आसलो कर्नल गद्दाफी, ताचेय सुमार बॉडीगार्ड आसले, ताचे सुमार भायल मनशां बॉडीगार्डांकी ताणें दवरले. तशेंच इंडियान ती सुमार जाणांक बॉडीगार्ड आसात. आमचो प्रायम मिनिस्टरी गेल्यार ताच्या सुत्तामुत्ता कमांडो सगळे वतात. कित्याक? तांकां सेक्युरिटी दिवंक. पूण इतली सेक्युरिटी कोणाक म्हळ्यार कित्याक लागून ते आसात? तांकां कोणी मारतीत म्हणून, ह्या तांचो जीव काडटीत म्हणून, ह्या तांच्या कडेन कसलेय आसुल्ले सोरतीत म्हणून, ह्या तांकां कसलेय कोणी हर्ट करूंक येतीत म्हणून. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देव सांगता म्हाका आनी तुका, तो सांगता की तुमी खंयच्याय की भियोंचे नाका, तुमकां सेक्युरिटी हांवूच म्हणून. खंयच्याय की तुमी भियोंची गरज ना. हे बॉडीगार्डांनी सक्कड आसात ते आमकां काले दोळ्यांनी दिसता, तस जाल्यार सांगता मात्र तांणी आमकां बचाव करियेत. आतां कोणी दुसरो मारूंक आयलो जाल्यार ताका आडावंक तांच्यान जाता. पूण पवित्र पुस्तक सांगता आमकां की आमकां दोळ्यांक दिसनातल्यो संगती तावनी आमकां आमचो देव राखता आनी सांबाळटा म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तो आमकां सांगता बिलकुल तुमी भियोंचे न्हय म्हणून. इजासाच्या ग्रंथांत 40 आनी पयल्या वस्वरांत दावी बोल, द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10. इजासाचो ग्रंथ 40 आनी पयलो वस्वर दावी बोल. भिये नाका, भिये नाकात, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. कित्याक हांव तुजे सवे आसा. आमच्या सवे आसा कोण? कोण? सर्वेस्परा
सर्वेस्पोर देवच आमचे सवे आसा. परतून वाचबाय ती वळ. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता. हांव तुका गटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवोन उजव्या हातान तुका सांबाळता. म्हज्या जैतेवोन तू उजव्या हातांत तुका सांबाळता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. खाली हातांत म्हूण बरोवन घालूं ना थंयसर सांगला म्हज्या जैतेवोन तू उजव्या हातांत हांव तुका उखोल धरता तुका सांबाळ धरता म्हणून. पळया केदें तें बसवणें सर्वेस्परा देवाचें आमकां ताणें दिलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. खाली दिसच्या संगतींनी मात न्ही, आमच्या दोळ्यांक दिसनातल्यो संगती आसात तातूंत हांव न्ही तो आमकां राखता. सैतानाच्यो कितें सक्कड वाटो आसात, ह्या खोट्यो सक्ती आसात तांच्यात हांव न्ही तो आमकां राखता. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता आमचें झूज न्हय दोळ्यांक दिसच्या मनशां थंय बगार सैतान आनी ताच्या पिळगे थंय आनी तांच्या सक्कड कामां थंय. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 वस्वर 12 वळ. Paul's letter to the Ephesians chapter 6 verse 12. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 वस्वर 12 वळ. आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय. फकत मनशा विरोध न्हय. अंतराळार आशिल्ल्या चिद्दिव नायका अंतराळार आशिल्ल्या अधिकार्या आनी अधिपती विरोध. अधिकार्या आनी अधिपती विरोध. अंधकारी संसाराच्या राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध. राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध. हे आमचें झूज जाल्लें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी खंयच्याय मनशांक भिवची गरज ना. कित्याक देव सांगता की आमचें नांव ताणें आपल्या हातार बरोवन दवरलां म्हणून. इजासाच्या बुकांत 40 वस्वरांत 16 वळ. The book of Isaiah chapter 49 verse 16. इजासाचो ग्रंथ 40 वस्वर 16 वळ. The book of Isaiah chapter 49 verse 16. पळे हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवांचेर बरयलां. म्हज्या हाताच्या ताळवांचेर बरोवन दवरलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमचें नांव कोणाक पुरा गोत्त आसा? आमच्या घरच्यांक गोत्त आसा, आमच्या फ्रेंड्सांक गोत्त आसा, ह्या टिचरांक आपल्या भुरग्यांक कोण पुरा भुरग्यांक शिकयतात तांची नांवां गोत्त आसतात. या अशें आमी खंयसर काम करता तांकां आमचें नांव गोत्त आसता. पूण अशें एका जाग्यार सुक्कड लोक ओट्टूक जाताना कोणाक सडावतांक एकामेका पळयतात नांव गोत्त आसना. ह्या जावंक पुरो खंयी पळयलां नांव उडास येना. पूण पवित्र पुस्तक सांगता हर एकल्याचें नांव म्हजें आनी तुजें नांव सर्वेस्परान आपल्या हाताचेर बरोवन दवरलां आनी आमी सक्कड सर्वेस्पराक मोगाची. देखून आमी खंयच्याय की भिवची गरज ना, कोणाय मनशाक भिवची गरज ना. परतून आमी वाचया इजासाच्या ग्रंथांत 50 अवस्वरांत 12 वळ. द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 51 वर्स 12. इजासाचो बूक 50 अवस्वर 12 वळ. हांवूच तुमचो बुजवणदार. पळया सर्वेस्पर म्हणटा हांवूच तुमचो बुजवणदार. तर मर्त्या मनशांक तणाची गत फावो जाता. त्या मनशांक आज जिवंत आसा फाल्यां मरता मातयेक सरण जाता. तणाची गत फावो जाल्ल्या मनशांक तूं कित्याक भियेताय? भुरग्यानो इस्कॉलान तुमी टिचरांक कित्याक भियेतात? ह्या काम करता मनशानो तुमी तुमच्या बॉसाक कित्याक भियेतात? ह्या घरात बायल घोवाक कित्याक भियेता? ह्या घोव बायलेक कित्याक भियेता? सर्वेस्पर सांगता कोणाकच तुमी भियोवचें नाका. बगार एकामेका मोगान चला. भियोवची गरजच ना. कित्याक हर एकलो तो कितलोय व्हड जावन दी, अमेरिकाचोच प्रेसिडेंट जावन दी, तोय एक मनीसच. या तो संवसारांतलो व्हडलो टेररिस्ट जावन दी, या तालिबानाचो मुखेली जावन दी, ताकाय तुमी कित्याक भिये जाय म्हणटा सर्वेस्पर. कित्याक तोय एक मनीसच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कित्याक देवान ताचो पवित्रत्व म्हजेर आनी तुजेर दिताना ताणें आमकां आमच्या
काळजान घालूना. ह्या आमकां भियोंक करता तसलो आत्मय आमच्या काळजान घालूना. आमी हे वाचता तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र 1 7वी ओळ. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र 1 7वी ओळ. Paul's second letter to Timothy, chapter 1, verse 7. देवान आमकां भियोंक करता. देवान आमकां भियोंक करता. तो आत्मो दिवंक ना. तो आत्मो दिवना. आमकां बळवून पूण आमकां बळवंत. मोगाळ आनी स्वनियंत्रित करता. मोगान आनी स्वनियंत्रित करता. तो आत्मो दिला. तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी जाणाव की देवान मनशाक रचलो आनी रचतना कितें केलें, आपलोच श्वास ताचेर फुंकलो आनी आपलोच जीव तांकां दिलो म्हणून. तर हे भें खंय तावन आयलें? हे भें पयलें आसलें की संवसारांत देवान संवसार रचलो, सर्ग आनी संवसार रचलो, सकट वस्तू रचलो, मनशाक रचलो. त्या दाळा ह्या संवसारांत भें आसलें की ह्या संवसारांत भें केदाळा प्रवेश जालें. मनशान केदाळा आडवरलें फळ केलें. केदाळा तो देवसाराच्या ताळलेक भुल्लो आनी ताणें पाताक आदारलें. त्या दाळा भें मनशाच्या काळजांत रिगलें. हे आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत 3रो अवस्वर 9वी आनी 10वी ओळ. उत्पत्तीचो पुस्तक 3रो अवस्वर 9वी आनी 10वी ओळ. द बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 verses 9 and 10. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय? तूं खंय आसाय? आयलो तो एदेनाच्या बागेन सर्वेस्पर देव आनी म्हळें, आदांव आदांव तूं खंय आसाय? ते दाळा ताणें जाप दिली. आदावन जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो. देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देखून हांव कितें जालो? देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. आतां ल्हान दोगां भुरगीं मारून पडोन आसतना जर तर बापोय बोडी हाडून आयलो, ते दाळा भुरगीं कालें करतात, विग्गी धांवतात थंय थावन. कित्याक म्हळ्यार आतां गोत्त आसा बापायचे मार पडटात म्हणून, हे आवयचे मार पडटात म्हणून. तशेंच कितें जालें हांगा, आदांव सर्वेस्पर देव येताना भियेलो आनी लिपलो. ल्हान भुरगीं कशें भियान धांवतात तशेंच होय धांवलो. म्हाका उडास आसा, हांव ल्हान आसतना खेळोंक येताना वेळार ये घरा म्हणलें म्हाका मम्मीन, आनी सुमार पुटी उलोय केलो वयर तावन फ्लॅटार तावन सकयल. हांव गार्डनान खेळोन आसलो. इल्ल्या वेळान मम्मी सकयल आयली. तिच्या हातांत एक बोडी आसली. बोडी पळोवन म्हाका जोर भें दिसलें आनी हांव धांवलो इतल्या फोर्साक की आनी एक कोण ग्राउंड फ्लोरार एक बाल्कनी उक्ती आसली, त्या बाल्कनीच्या भितरच तूं उडोन धांवलो. उठ्ठाना ठप्प करून पडलो आनी माथ्यार एक उडलो मार जालो. मागीर थंयसर सुचेर गलीजे पडले म्हाका व्हरून. कित्याक भियान धांवलो हांव. तशेंच आदांव भियान लिपलो. कित्याक थंय तावन भें आयलें ताच्या कडेन थंयसर? कित्याक ताणें पातक केलें. हांव कित्याक ल्हान आसतना भियेल्लो त्या दाळा? कित्याक म्हळ्यार म्हजी आवय बोडी गाणी घेवन आयली. हे म्हणलें घरा विग्गी, हांव घरा वेळार वचोवना. देखून प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून मोगाच्या मनशानो, आमी केदाळा पातक करता, त्या दाळा भें आमच्या काळजांत रिगचें सहजच. हे भें कितें सक्कड कार्य करता हे आमी आज आतां पळोवन घेवया. कसली सक्कड कामां ह्या भिरांतेद्वारे आमी थोडे पुटी करता म्हणून. पयल्यान पयलें भें आमचे मोती आनी आमचे दोळे कुर्डे करता. आनी तो आमकां कितें आमकां पळोवंक जाय तें पळयनासतना कितें आमकां तो दाखयता देवचार तें आमी पळोवंक शकता. कितें आमकां आमी पळयजे तें आमी पळयना. पवित्र पुस्तक सांगता की देव एक खाकुळदार देव, आमची पातकां भोगसूंचो देव म्हणून. द्वितीनियम पुस्तक 4th अवस्वर 31वी ओळ. द बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 verse 31. द्वितीनियम पुस्तक 4th अवस्वर 31वी ओळ. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 verse 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव, काकुळतीचो देव. पळया, काकुळतीचो देव. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, भियान लिपच्या प्रास जर तर आदाव थंयसर फातक रोडुल्लो तर इतिहासाचें चरित्र दुसरें जाते. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव पवित्रपणाचो देव, तो काकुळदार देव. हांगासर बरोवन गेला तो काकुळदार देव म्हणून. पूण ही काकुळ तूं वळखोंक आदाव सकलो ना, कित्याक ताच्या काळजांत भे रिगोन गेल्ले. भे आमच्यो मोती आनी आमचे दोळे कुर्डे करता. कित्याक म्हळ्यार ते दाळ आमी कितें पळोवंक जाय. देव ताच्या मुखारच आसुल्लो, बागेंतल्यान सोलोन वेतालो. देवाचो सांगात तो जाणा आसुल्लो, देवा सांगाता रावोन. पूण जाल्यारय तो थंयसर भियान लिपोन रावता. देवाची काकूळ तो वळखोंक घेना, कित्याक ताचे मोती आनी ताची मोत आनी ताचे दोळे देवसरान थंयसर कुर्डे केल्ले. आनी कितें करता मनीस. जर तर भे म्हज्या काळजांत आसा तर ते भे काणग्योन सडता जावन आमी आमचे फातक वळखोंक घेना. बगार हांवें केल्लें फातक दुसऱ्यांचेर आमी अपराध मांडटा. ह्या हांवें केल्ल्या फातकाक दुसरोच कारण म्हणून सांगता. उत्पत्तीचो ग्रंथ 3रो अवस्वर 12वी आनी 13वी वळ आमी आयकुया. The book of Genesis, chapter 3, verses 12 and 13. पहिले आमी पळयलें की भे आमचे मोत आनी आमचे दोळे कुर्डे करता म्हणून. दुसरें, भे आमचे फातक हेरांचेर मनशात बरी करता. दादल्यान जाप दिली. देवानी सारतना दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें, त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. ताणें सांगूं ना की सर्वेस्परा हांवें तें फळ केलें म्हाका बक्षी म्हणून. बगार तो कितें करता, आपलो गुन्यांव दुसऱ्याच्या माथ्यार वतूंक पळयता. मुखार तिणें कितें केलें एवेन. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयली, सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें, आनी हांवें तें केलें. पळय, स्त्रिये परतून तिचो गुन्यांव सर्पाचेर लोटून घालता. देखून केदाळ आमच्या काळजांत भेर विकता, त्या दाळा आमी आमचे फातक वळखून घेवंक की सकना. बगर आमचे फातक आमचो गुन्यांव दुसऱ्यांच्या माथ्यार आमी वतूंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी हे भे आनी कितें करूंक शकता. आमी पळोवंक गेल्यार आमकां थंय आसुल्लें भे आमकां बऱ्या तरान एक बरी जिणी जियोंक आमी कितलेय प्रयत्न केल्यार आमकां करूंक जायना. ह्या भे आमच्या काळजांत आसतना आमी बऱ्या तरान एक मागण्याची जिणी पासून आमकां सोरोंक ती कश्ट मारता. आमकां गोत्त आसा की जोब कितलो व्हडलो मनीस आसुल्लो, ग्रेस्त आसुल्लो, आनी जाल्यारय ताच्या काळजांत भे आसुल्लें. हे आमी पळयता जोबाच्या पुस्तकांत 1ल्या अवस्वरांत 4 आनी 5वी वळ. द बुक ऑफ जॉब, चॅप्टर 1, वर्सेस 4 and 5. ताचे पूत, जोबाचे पूत एकेका दिसा एकेकल्याच्या घरा सर्तेर जेवणां दिताले, म्हळ्यार पार्ट्यो करताले. आनी आपल्या तेगा भयणींक आपणा सवे खावंक आनी पियोंक आपोवणे दिताले. जेवणाची सर्त काबार जातस जोब तांकां आपोवंक धाडटालो, आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतालो. सकाळी फुडें उठोन तांचे मदल्या जण एकल्या पासत एक होम बली तो भेटयतालो. तो म्हणटालो म्हज्या पुतांनी पातक केलां जावयेत. ताका भे आसुल्लें, म्हज्या पुतांनी पातक केलां जावयेत. आनी ते आपल्या काळजांत देवनिंदा उलयल्यात. देखून तो अशें पुरा करतालो, होम बल्यो भेटयतालो. तो आपल्या भुरग्यां खातीर भियेतालो. आमी कितले
पुटी आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर भियेता. अशेंच देवचार आमच्या मोतीन ती भे हाडटा. खंय गेल्यार तुमची भुरगीं खंय गेल्यार पयण करन गेल्यार भुरग्यांक कशी आसात कोण ना, गेलिंगी फावलिंगी कोण ना, तांकां घडये घडये फोन करना जाल्यार आमचो जीव वयर पना जाता. ह्या आवय बापूय खंय पयस आसात जाल्यार भुरग्यांक भें दिसता. आवय बापूय घरा एकलींत आसात कोण ना, म्हातारीं ती तांकां कितें सक्कड जालां कोण ना, या कोणी तांकां हेल्प करूंक येतात गी, एकसुरी आसात गी, या आपलो घोव भायल्या गांवांत आसा जाल्यार बायले की भें ती खालें करतात कोण ना, घोव खालें करता कोण ना, कसो आसा कोण ना, ताका जेवंक खावंक बरें मेळटा गी, या घोव भायर आसून बायल हांगा आसा जाल्यार ताकाय भें बायल एकलीच घर कशें सांबाळीत, कशें हें करीत, हे सक्कड भेंत काळजांत रिकता. शिवाय हे भें आमच्या काळजांत रिकतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सत मानून देवाचे उतर आमी घट धरून एक बरी जिणी जिवंक आमकां ते कश्ट मारतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थोडे पटी मागणे करूंक की आमकां भेद दिसता. या खंयसर देवाचे उतर सरता, या खंयसर देवाचे उतरा वयर शिकोवन दितात, या थंयसर वचोंक की आमकां भेद दिसतात थोडे पटी. कित्याक म्हळ्यार हांगाच उदाहरण एक, हांगाच तुमी मस्त जाणांक येवंक भेद दिसता. कित्याक म्हळ्यार दुसरो थंयसर बोत जोगता, हाळे तो अमक्या कडेन गेल्लो मागण्याक म्हणून. कित्याक आमी भियेता? कित्याक म्हळ्यार वाचून सांगलां इगर्जांनी आनी सगळ्यांनी की तुमकां खाजारां करनात, तुमकां रेस्पेर करनात. ह्या वाचून सांगलां इगर्जांनी की तुमकां हांगासर पुरी नाव म्हणून. आमकां भें कित्याक मेल्ल्या उपरांत आमचें भें आमकांच. कित्याक मेल्ल्या उपरांत म्हाका पुर्तीत गी ना गी म्हणून तेंय भें आमच्या काळजांत. आमी मेल्ल्या उपरांतली खंत करता. आतांच ह्याच घडये हांगासर धर नुकती जावन भुंयकांपणी येवन आमी सक्कड मेल्या जाल्यार हे आमी चिंतलां की आमी अशें येवंक आमकां मरण येवंक फावो म्हणून मागीर कोणाक पुरचें. जर तर आमचें सगळें आमकां धरणी नंतर धर नुकती जावन आमकां सगळ्यांक गिळ्ळें तर मागीर कोणाक पुरचें. आमी पूण हे सक्कड कांय दाळाय चिंतिना. बगार आमी चिंता की आमकां मागीर खंयसर पुरतीत, आमकां मागीर बरें मरण फावो जायत गी ना गी, आमच्या उपरांत मरण कशें करतीत, हे सक्कड भें आमच्या काळजांत येता. आनी हे सक्कड भें आमच्या काळजांत येताना आमच्या मुखार सर्वेस्पर देव आसा जाल्यार ताका आमी पळोवंक शकना. या सर्वेस्पराचो सांगात आमच्या जिणयेंत आमी अनुभव करूंक शकना. शिसांगडे हेंच घडलें. मार्काच्या वांजेलांत 4वा स्वर 30 आनी 6 वळीतावन 30 आनी 8वी वळ. The Gospel of Mark, chapter 4, verses 36 to 38. मार्काचो वांजेल 4वा स्वर वळ 36 तावन 38 मुसर. Gospel of Mark, chapter 4, verses 36 to 38. तेदवा ताणी लोकांक दान सोडलो. तेदवा ताणी लोकांक दान सोडलो. आनी जेजूक मच्छव्यार आशिल्लो तसोच घेवन ते फुडें सरले. आनी जेजूक मच्छव्यार घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर मच्छवे आसले. तांचे सांगाता हेर मच्छवे आसले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें. तितल्याक व्हड एक जड वारें उठलें. आनी लारा मच्छव्या भितर मारन. आनी लारा मच्छव्या भितर मारन. मसवो उदकान बरोवन आयलो. मसवो उदकांत बरोवन आयलो. तरी जेजूय थंयसर आसलो. तो कितें करनासलो? सुंकणा सरशी हुशार. तो एका हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडटाव. तूं कांय खबरेर नाय मू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळया मोगाच्या भावांनो भयणीनो, शीस थंयसर आसात वय, थंयसर व्हडलें वारें वदळ येवन आसा वय, पूण तांच्या सांगाताच जेजू आसलो थंय. ते जेजूक पळोवंक शकले नात. कितें तांणी पळयलें? फकत मुखार आसलें जड वारें, मुखार आसलें तें वारें वदळ आनी व्हड व्हड लारां, मच्छव्यान भरचें उदक, हे सक्कड पळयतात ते. पूण तांच्या कुशीन आसा जेजू ताका पळयनात. बगार ते घाबरल्यात, भियान भरलात. आनी जेजू न्हिदोन आसलो ताकाय उठयतात. उठ सोम्या आमी बुडटा हांगा, तुका दिसना गी, दोळे फुटल्यात गी म्हणून तांचे चिताप जावन आसा. कित्याक थंयसर ते भियान
घाबरल्यात आणि भे तांच्या काळजा भितर रोमून गेला. तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणीनो, केदाळा भे म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत आसा, केदाळा भे आमच्या काळजांत रोमून गेला, तेदाळा आमी सर्वेस्पर असो सांगात आमच्या जिणयेंत आमी अनुभव करूंक शकना. सर्वेस्पर सदां काळच आमच्या सवय आसा, हर एका घडये आमच्या खुशीकच आसा, ते आमी सकना पळोवंक. बगार आमी चिंताव की भियान जर तर एक नोटीस आयलो आमच्या कामाच्या कडे की इतल्यात मनशांक आमी आमचे स्टाफ रेड्यूस करता, येवच्या म्हयन्यांत 100 स्टाफ आसले आमी 80 स्टाफ करता म्हणून, तर आमी भियेता. त्या 20 जाणां पैकी म्हजें नांव आसा काय? या जर तर आमी एक न्यूजार कले आयकले की हांगासर मुलके ह्या जाग्यार केंचनकेरे म्हणच्या जाग्यार रेल्वे स्टेशनाकडे सदांय खुन्यो जातात म्हणून, तर आमी खुन्यो जातात म्हणून आयकल्ले. म्हजी खुनी जायत गी काय तेंच आमी चिंताव. हांगा येतानाय पयले आमी चिंताव या आनी कोणाय की आपोनन येता. एकल्यान जाल्यार कांय करूंक जायना, दोगांनी जाल्यार ताका धरून बोडे येत म्हणून ते सक्कट चिंताप आमच्या मतीन येता. पूण आमी त्या एका संगतेन देवाक पळोवंक विसरता आनी देवाचो सांगात आमच्या जिणयेंत अनुभव करूंक विसरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हे कोणाचें काम? हे भे हाचें काम. आनी भे कोणे हाडचें? त्याच देवचारान हाडचें. तोच सैतान म्हज्या आनी तुज्या काळजांत आमचो देवाचेर आशिल्लो भावार्थ उणो करूंक पळयता आनी तो आमकां भ्रश्टायता. हे भे आनी कितें करूंक शकता? हे भे आमकां देवाची वळखूच मेळनातल्या बरी करूंक शकता. शिसांगडे हेंच जालें. मातेवाच्या वांजेलांत 14वा वस्वर 25वी आनी 26वी वळ. The book of Matthew, Gospel of Matthew, chapter 14, verses 25 and 26. देवाची वळख पासून मेळना केदाळा आमच्या काळजांत भे बरयल्लें आसतना. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत. जेजू उदकाचेर सलोन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो सलोन येतालो तें पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान भोब मारली. तांकां भे दिसलें, पूण तांच्या मुखार सलोन येतालो जेजूचीच वळख तांकां मेळोवना, पूण तो मेल्ले म्हणून तांणी चिंतले. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमच्या जिणयेंत तशेंच जाता. जेजू या देव आमच्या मुखार येताना, या देव आपली कृपा आमकां दाखयतना आमी ती कृपा ती वळखून घेना. बघा त्या कृपेकच कसली फाड सकत म्हणून आमी चिंताव. या सर्वेस्पर देवच आमच्या मुखार अशें येताना म्हळ्यार ताची कृपा आमकां दाखयतना, या ताची उतरां आमकां दिताना, या ताचो मोग आमकां दाखयतना आमी दुसऱ्यांच चिंताव. कित्याक म्हळ्यार आमच्या काळजांत भे आसा. शीच आपल्याच मेस्त्रीक थंयसर वळखोंक तांच्यान जालें ना. बगार ते मेल्ले म्हणून तांणी चिंतलें. तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणीनो, भे केदाळा आमच्या काळजांत येता तेदाळा आमी सर्वेस्परा देवाक वळखोंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हे भे आनी कितें करता आमच्या जिणयेंत? आमी पळयले की भे आमकां पातकाक ओडटा. भे आमकां आमचें पातक दुसऱ्यांचेर मांडूंक करता. भे आमकां सर्वेस्पराची वळख मेळनातल्या बरी करता. आनी कितें करता हे भे? हे भे आमच्या काळजांत येताना आमी आमची जिणी कशी भावार्थान सरूंक वता ती पासून आमी सरूंक शकना. आमची भावार्थी जिणयेंत आमी पडटा. कित्याक? ह्याक आमच्या काळजांत भे येताना. थंयच मुखार आमी पळोवया 29वी आनी 30वी वळ. त्याच मातेवाच्या 14व्या वस्वरांत 29वी आनी 30वी वळ. ये म्हणालो जेजू ताका. पेद्रू म्हणालो, तूं सोम्या जाल्यार म्हाका येवंक सांग म्हणून. ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोणी वयलो देवोन. तेदाळो पेद्रू दोणी वयलो देवोन जेजू सरशी वसोंक उदकाचेर चलोंक लागलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, म्हाका आनी तुकाय जेजू आपयता, ये म्हजे सरशी म्हणून. आमी तेदाळा आमचो भावार्थ घट्ट काण घेवन थंयसर ताच्या सरशी वसोंक आमी पळयता. ताच्या सरशी आमी
झडता उदकाचेर म्हळ्यार खंयच्या पुरा परिस्थितीन तुम्ही आसात, खंयच्या परिस्थितीन तुम्ही बुडोवंक शकतात, तसल्या परिस्थितींचेर जैत व्हरून जेजू तुमकां आपयता की येया म्हणून. आमी त्या परिस्थितींतल्यान वयर येता, आमी जैत जोडता आनी मुखार सोलोन वता. पूण जाल्यार ही भेग येदाळा आमच्या जिणेंत येता, आमी आमचो भावार्थ सांडटा, त्या दाळा आमी परतून त्याच परिस्थितीन बुडटा. मुखार आयकुया. पूण वारें जोरान वाळटालें, पूण वारें जोरान वाळटालें. तें पळोवन तो भियेलो, ते पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर, सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. म्हणून ताणें बोब मारली. मुखार 31वी ओळ. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो, तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय, कित्याक तूं दुबावलोय. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, म्हाका आनी तुकाय हेंच सवाल जेजून विचारचे. केदाळा आमी ताचो फाटलाव करूंक निचेव केलो आनी ताच्या फाटल्यान आमी ताच्या उतरां प्रमाणे सोलोवंक खुशी वेली आनी हे सुरू केले. आनी केदाळा खंयच्याय परिस्थिती धर्मान जावंक पुरो आमचो भावार्थ आमी सांडलो, या जावंक पुरो ताचेर आशिल्लो भरवसो आमी काण दुसऱ्यांक दिलो, तर तसल्या परिस्थितीन ती सर्वेस्पर देव हात आपलो दिता आनी आमकां वयर काडटा. आनी हेंच सवाल म्हाका आनी तुका विचारता, कित्याक तूं दुबावलोय म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमच्या काळजांत हो दुबाव आमी रिगोवंक सोडूंक नजो. आमच्या काळजांत हे भे आमच्या काळजांत रिगोवंक सोडूंक नजो. मुखार आमी पळोवया हे भे आनी कितें करता म्हणून. सर्वेस्परा देवान सांगुल्लें, जेजून सांगुल्लें की हांव वेतेस म्हजो पवित्रत्म तुमकां धाडटा आनी तो पवित्रत्म तुमकां एक सुरो सांडचो ना, बगार तुमच्या सदां काळ तुमच्या कडेच आसतलो म्हणून. हे भासावणें केल्लें जेजून. पूण शीस हे भासावणें पळोवंक की तांच्यान ते सकले नान, बगार ते भियान सकड घाबरले आनी थरथरले जेजू मेल्ल्या उपरांत. जुआंवचो वांजेल 20वा वस्वर 19वी ओळ. जुआंवचो वांजेल 20वा वस्वर 19वी ओळ. The Gospel of John, chapter 20, verse 19. त्याच आयतारा संजेर जुदेवांच्या भियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, शीस सकड भियान दारां दांपून एकठांय जावनले. कितें दारां बंद केल्यात आनी कुडा भितर ते एकठांय जाल्या. देवाच्या भरवस्यार तांकां भरवसोंक जावना, कित्याक म्हळ्यार थंयसर भें तांच्या काळजांत रेगुल्ले. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ह्या पुस्तकान देवाची कितली सर्व भासावणी आसात. ही भासावणी आमी घट्ट धरच्या प्रास आमी कितें करता, भें आमच्या काळजांत येताना हे भासावणेचेर विश्वास दवरूंक आमकां जायना. बगार ही सकड भासावणी खंय गी, कोणाक गी, कितें गी म्हणून आमी चिंता. देवाच्या भासावणेचेर विश्वास दवरूंक आमकां जायना केदाळा भें आमच्या काळजांत येताना. आनी भें आनी कितें करूंक शकता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, भें आमी आमच्या काळजांत रिकता केदाळा आमी फातक करताना. पूण आमी केदाळा भिरांतेंत आसता, त्या दाळा परतून आमी थोडे पटी फातक करूंक शकता. जुआंवचो वांजेल 18वा वस्वर 10वी ओळ. द गॉस्पल ऑफ जॉन, चॅप्टर 18, वर्स 10. जुआंवचो वांजेल 18वा वस्वर 10वी ओळ. तितल्यार सिमोन पेद्रून जेजूक धरूंक आयिल्ले त्या दाळा सिमोन पेद्रून आपणा लागीं आसली तलवार भायर काडली आनी श्रेष्ठ याजकाच्या साकराचेर मारली आनी ताचो उजवो कान कापलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक सिमोन पेद्रू भियेल्लो ते. आतां आमच्या सोम्याक व्हरून वेतीत, तांकां धरूंक इतले सकड पारेगार आयल्यात, ताका धरून आतां व्हरून वेतात. आमकां मागीर मेस्त्री ना. देखून तो भियेल्लो आनी कितें केलें ताणें, आपली तलवार काडली आनी त्या श्रेष्ठ याजकाच्या साकराच्या मारली आनी ताचो कान कापलो. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, भें केदाळा आमच्या काळजांत येता, त्या दाळा आमी चड आनी चड आनीक
पातक करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार आमकां आमी कालें करता ते आमी विसरता. आमकां कळना की कितें आमी पातक करता म्हणून. एकाच सणे आमी इम्पल्स म्हणटा. तशें इम्पल्साक आमी ताळो दिवन आनी तशेंच आमी करता. कितें पातक करूंक नजो ते आमी करता. कित्याक म्हळ्यार भे आमच्या काळजान ते रिगतना. अशेंच केलें साऊल रायांनी. सामुएलीचें पयलें पुस्तक 18वा वस्वर 11वी आनी 12वी वळ. सामुएलीचें पयलें पुस्तक 18वा वस्वर 11वी आनी 12वी वळ. हांव दाविदाक वणटी खिळयतलो. पळया साऊल राय चिंता हांव दाविदाक वणटी खिळयतलो. अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो. अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो. पूण दाविदान 2 फावटी ताचे तावन सुकोवन घेतले. पूण दाविदान 2 फावटी ताचे तावन सुकोवन घेतले. कित्याक ताणें भालो उडयल्लो? मुखार आमी आयकोया 12वी वळ. साऊल दाविदाक भियेल्लो. कित्याक साऊल दाविदाक भियेल्लो. कित्याक सर्वेस्पोर ताचे सवय आसलो. कित्याक सर्वेस्पोर दाविदा सवय आसलो. देखून साऊल राय भियेल्लो. कित्याक ताच्या काळजान भे आसले. देखून भे आमी पळयलें की आमची मोत आनी आमचे दोळे कुर्डे करता. देखून देवाचो मनीस दावीद ताच्या मुखार आसा. तो ताका थंयसर वजंत्र खेळोवन ताच्या थंय सावला थंय आयिल्लो खोटो आत्मो पयस करूंक पळयता. पूण साऊल भियेला. दाविदाचें भे आसा ताका. आनी देखून तो ताकाच मारूंक पळयता. ताका तो कितें करता साऊल तें तो नेणा. पूण देव कितें करता? दाविदाक आनीकी चड बेसांव दिता आनी ताका थंय तावन वयर उंच उबारता. 13वी आनी 14वी वळ. देखून साऊलान ताका आपणा तावन पयस केलो. देखून साऊलान ताका आपणा तावन पयस केलो. आनी ताका सहस्रपती नेमलो. आनी ताका सहस्रपती नेमलो. दावीद झुजांत सैनिकाचे मुखेलपण घेतालो. दावीद झुजांत सैनिकाचे मुखेलपण घेतालो. तो आपल्या सर्व कामांनी सुफळ जातालो. कितें बरयलां थंयसर? तो आपल्या सर्व कामांनी सुफळ जातालो. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, देखून आमी आमच्या जिणयेंत भियोवचें नाका. कित्याक म्हळ्यार आमकां भे रिगतना आमच्या काळजांत आमी कितें सक्कड आमच्या नुजो त्यो सक्कड वस्तू आमी करता. कितें सक्कड आमी नुजो त्यो सक्कड कार्य आमी करता. पूण सर्वेस्पराचो हात केदाळा म्हजे आसा त्या दाळा कोणाचेंच कितेंच करूंक जायना. हांगासर बरोवन गेला की साऊल ताका मारूंक पळयतालो. पूण दावीद ताणें केल्ल्या हर एका कामांत तो सफळ जातालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून आमी खंयच्याय ती भियोवचें नाका. म्हजें काम हें काम म्हाका मेळत की म्हाका भायर तावन कोणें विजा धाडूंक आसा ती विजा म्हाका मेळत की या म्हजें आतां झगडें जालें गोवा बायले मदें म्हजी बायल म्हाका सोडून वचत की या घोव म्हजो सोडून वचत की या तितके भुरगीं व्हड जाताना भुरगीं म्हाका पळयतीत की या भुरग्यांनी आवय बापाय विरोध ही आवय बापाय म्हाका मागीर बरें करून पळयतीत की असले कसलेय भे आमच्या काळजांत येवन उजो. कित्याक भे दिवचें देवसारान आनी भे खंयचेय जावंक पुरो आमच्याच घरांत जावंक पुरो आमच्याच शेजारा निमणी आमकां माट मंत्रां केल्ल्यांत की देखून गे सक्कड कश्ट असलेय थोड्यांचे चिंताप आसता. हे सक्कड भे घालचें देवसारान. आनी देवसार कोण जावन आसा? फटकिरो आनी फटींचो बापय. जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर 40 आनी 34 वळ. द गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44. जुआंचो वांजेल 8वा वस्वर 40 आनी 34 वळ. देवसाराची पिळगी तुम्ही. देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायचे अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक. तुमच्या बापायचे अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी. सुरवेत तावनूच तो एक खुनीगार. तो केदींच स्वताचे पक्षेक ना. ताचे सत मुळ्ळेंच ना. तो फोट उलयताना आपल्या सैमा प्रकारच उलयता. कित्याक तो फटकिरो बापय. पळया मोगाच्या भावनेन भयणीनो, देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी पळयलें की भे कोणा तावन येवचें? सैताना
हांव येवचें. आनी सैतान कोण जावन आसा? फोटकिरो आनी फोटींचोच बापय. देखून आमी हे उडास दवरया की भे म्हणलेंच जावन आसा एक फोट. हे भे देवून सारान आमच्या काळजान घालांक. कित्याक म्हळ्यार आमी फोटीक आयकोन ही फोट आयकोन देवा तावन सता तावन पयस वयच्या खातीर. देखून केदाळा म्हाका आनी तुका भें दिसता आमी सांगजे चल सैताना पयस म्हजे तावन म्हणून. कित्याक हे भे म्हणली फोट देवून सार म्हज्या आनी तुज्या काळजांत लागीं हाडूंक पळयता. हे भे म्हणले ही फोट हांड म्हाका आनी तुका ठकयता. देखून केदाळा भें दिसता आमकां. आमी ते उडासाक दवरिजे की हे भे फोट जावन आसा आनी ही भिरांत घाल्ली म्हज्या काळजांत देवून सारान. देखून हे हांव पातयेना आनी देखून हांव भियाचेरी जैत व्हरता. कित्याक सर्वेस्परान म्हाका ह्या भियाचेरी जैत जोडून दिला म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून केदाळा आमकां भें दिसता. तेदाळा आमी पवित्र पुस्तकांत आसुल्लीं 3 उतरां आमी उसारया. कीर्तन 9:1 वोळ 2-5. कीर्तन 9:1 वोळ 2-6. आमी सक्कड आतां सुनीबाई वाचते ताच्या उपरांत म्हणया. तो सर्वेस्पर म्हणटा, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, आनी म्हजें खोटें. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो, तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो, शिखराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो, आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो, आपल्या पाखांनी तो तुका धमतलो. ताच्या पाखाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो, ताच्या पाखाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण, ढाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची, दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची, कसलीच भिरांत तुका आसची ना, कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक, काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक, दोनपारांचे नाश करतल्या खरगाक, दनपाराचे नाश करतल्या खरगांक तूं भिवूंचो नाय, तूं भिवूंचो नाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनो भयणीनो आमी हे उडास दवरया आनी आमी खंयच्याय परिस्थितींत भे आमकां दिसतना आमी सर्वेस्पराक उलो मारया आनी हेच कितें पवित्र पुस्तकांत आसात बरोवन घाला तेंच आमी उसारया. त्या दाळा पवित्र पुस्तकांत आसुल्ले ते शब्द आमी उसारतना देवसार ते आयकता आनी आमच्या तावन तो पयस पळोवन दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.